जिल्हा परिषद वेंचणुको आयल्यो की ह्यो असल्यो गजाली घडटात. ह्यो राजकीय घडामोडी आसात. हांगा 50 वर्सां सावन लोक रावतात. हांगा बेकायदेशीर अशी बांदकामां नात. अशें आसतना एका मशिदीकय सूचना धाडल्या म्हणपाचें आमदार रोहन खंवटे हांणी सांगलें. उपजिल्हाधिकाऱ्याक ह्या विशयी कांयच खबर ना. सूचना जिल्हाधिकाऱ्याच्या कार्यालयांतल्यान आयल्यात. मशिदीक दिल्ली ही नोटीस निषेध करपा सारकी आसा. अशें सांगून ह्या भागात आतां बेकायदेशीर बांदकामां जातात. आपूण बॉब मारता पूण कांयच कारवाय जायना. मुखेलमंत्र्यान दोळे धांपल्यात असो आरोप तांणी केलो. आरडीएक्स खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. सध्या म्हाका दिसता सगळ्यांची नजर चड जाल्या विथ पॉलिटिकींग. झेडपी इलेक्शन्स आयले जाल्यार नोटीसीस येतात. हे क्लियर दिश्टी पडटा इज ऑल पॉलिटिकल मॅनेजमेंट. आज आमचे जे लोक जवळ जवळ 40-50 वर्सां रावतात थंय, तांची सेकंड थर्ड जनरेशन जालें. पीपल हू हॅव ग्रॅज्युएटेड बिकम इंजिनियर्स. नवे कन्स्ट्रक्शन कांयच ना, इलिगॅलिटीज कांयच ना. पयलींचे जागो कुमुदाचो सडनली हॅव रिसिव्ड लेटर्स एंड नोटीसीस. व्हेरी इम्पॉर्टंट इज मस्जिदाक सुद्धा नोटीस काडले. जागो सुद्धा ताणें म्हाका दिसता स्पेसिफाय केल्लो तेन्ना एक 40 स्क्वेअर मीटर सगळ्यांक घाल्ले आसा. So when the people had come with the representation, I had told them to first go and check कित्याक काढल्या काय notices, who is behind this काय कित्याक ZP इलेक्शन्स आयले नोटीस काढली. and this is an old method of BJP. इलेक्शनावर नोटीस काढ, मागीर मातशी धमक्यो दी आणि मागीर बंद कर. आणि whether it is minorities or whatever, already सध्या देशान जे चल्लां तातून हे मुद्दम घालप आणि तातून मस्जिदाचेर नोटीस घालप आय थिंक इज क्वायट टू बी कंडेम्ड. आणि डेप्युटी कलेक्टर म्हाका माहिती मेळिल्ल्या प्रमाणे शी वॉज हार्डली नोईंग वॉट हॅज हॅपन्ड. And I have been told that the instructions have come from collector's office. तातून खरी गरज जी आसा, जी इलिगॅलिटीज आता वाडटात, जे आता कन्स्ट्रक्शन करतात, फॉरेस्टार नो डेव्हलपमेंट, बॉब मारीत आसा, बोवाळ मारीत आसा, पूण एक्शनूच जायना. तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर खंय, तेन्ना कलेक्टर खंय, तेन्ना मिनिस्टर खंय, तेन्ना पंचायत मिनिस्टर खंय, हो प्रश्न पडटा. कित्याक मुख्यमंत्रीन तरी माजरा प्रमाणे दोळे धांपिल्लेच आसा. पूण हाच्या फाटल्यान कारणीभूत सेम लोक आसतले जे पयलीं आशिल्ले. हे मंडळ फंडळ कोण आसात पळय बीजेपीचे, they are used to doing the same thing. They tried it in 2014-15 ZP elections. Today again they are doing it. So it's an old story. People also are knowing about it. People only will answer them. नवे नोटीसी काढल्या त्यो काढल्या, मस्जिदाचेरूय काढल्या. सो मस्जिदाचेर खंयच्यान काढले तुमी? म्हणजे एप्लिकेशन ऑफ माइंडूय ना. So whether it's the talati or whoever is supposed to be there, who is supposed to do this, should be booked. Situation, लोक एकदम धांवपाक लागतात. This is what exactly they like to play during elections, and this is a charge that the ruling party has done to ensure that the people start running around. Because one was, we were first taking care regulation of illegal structures in private land. ताज्या मागीर कुमुदाचे कन्व्हेन्शन जावन तांचे इनपुट्स कितें येता ताज्या प्रमाणे we were supposed to touch upon the Kumudad areas in the state. So we had kept everything in abeyance. एकदम खंयच्यान अर्जन्सी आयली, जाका अर्जन्सी नाच, आणि जाका अर्जन्सी ना ताजेर चड लक्ष, जंय अर्जन्सी आसा थंय लक्ष ना. धाडल्या दॅट इंडिव्हिज्युअल्स वी विल नो हू इज बिहाइंड ऑल दीस थिंग्स. डेफिनेटली कळटली. कलेक्टर कडल्यान इन्फॉर्मेशन जायत पडटलें. कळना जाल्यार द नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन वी विल टेक. बट आमच्या लोकांक खंयच कमी पडपाक दिवचे ना आमी.